अध्यायी 14. अब्राम आणि मेल्किसेदेक. त्या काळार शिनाराचो राई अम्राफेल, एल्लासाराचो राई आरियोक, एलामाचो राई केदोर लावोमेर आणि गोइमाचो राई तिदाल हाणी सोदोमाचो राय बेरा, गोमोराचो राय बिर्शा, आदमाचो राय शिनाब, जेबोइमाचो राय शेमेबेर आणि बेलाचो म्हणजे जोवाराचो राय हांचेर झूज मांडले. हे सर्व राय आतां मेल्लो दर्यो म्हणटात त्या सिद्दीमाच्या फालक्यांत एकठांय जाले. 12 वर्सां ते केदोर लावोमेराचे अधीन आसले आणि 13व्या वर्सा ते ताचे विरोध उठले. 14व्या वर्सा केदोर लावोमेर आणि ताच्या पक्षाचे राय आयले. तांणी आश्टारोत, कार्नाईमांत, रेफाईमांत आणि हामांत, जुझिमांक, किरियाताईमाचे मैदान सुवातेर, एमियांक आणि अरण्या लागीं एल पारान पर्यंत विस्तारलेल्या सेईराच्या दोंगराळ प्रदेशांत होरितांक चलविले. ते पाटी परतून एन मिशपात म्हणजे कादेशाक आयले आणि तांणी अमालेकितांचो देश स्वाधीन केलो आणि हाजाजोन तामारांत वस्ती करून आशिल्ल्या आमोरितांक चलविले. सोदोमाचो राई, गोमोराचो राई, आदमाचो राई, जेबोइमाचो राई, बेलाचो म्हणजे जोवाराचो राई सांगाता मेळ्ळे आणि सिद्दीमाच्या फालक्यांत एलामाचो राई केदर लावोमेर, गोइमाचो राई तिदाल, शिनाराचो राई अम्राफेल आणि एल्लासाराचो राई आरियोक हांचे विरोध झुजाक देवले. 4 राई 5 राया विरोध. सिद्दीमाच्या फालक्यांत डामारान भरिल्लें पोंड आशिल्लें. सोदोम आनी गोमोराचे राई पोळण धांवतना त्या फोंडांनी पडले आणि उरिल्ल्या हेरांनी पर्वतांचेर आसरो घेतलो. जैतेवंतांनी सोदोम आनी गोमोराचे सगळें धनदिरवें स्वाधीन केलें आनी तांचो सगळो वरव घेवन आपली वाट धरून गेले. वेताना तांणी आब्रामाच्या पुतण्याक लोटाक ताचे सगळे संपत्ते सवय वेलो. तवळ लोट सोदोमांत वस्ती करून आसलो. पूण चुकोन दावुल्ल्या एकल्यान येवन हेब्रेव आब्रामाक सगळी खबर सांगली. आमोरीत मामरेच्या पवित्र रुखा लागीं आब्राम वस्ती करून आशिल्लो. मामरे एशकोलाचो आनी आनेराचो भाव आनी तांकां आब्रामा लागीं इश्टागत आसली. आपलो पुतण्यो बंदिवान जाल्ली खबर आयकून आब्राम आपल्याच घरा जल्माल्ल्या आनी तरबेती जोडिल्ल्या 318 जाणांक सांगाता घेवन दान पर्यंत रायांची पाट धरून गेलो. रातीच्या वेळार आपली फौजीचे 2 वांटे करून आब्राम आनी ताचे सेवक दुस्मानांचेर पडले आनी तांणी तांकां चलवून दामास्काचे उत्तरेक होबा पर्यंत धांवडायली. लुटून व्हेल्ल्यो सर्व वस्तू तांणी परत्यान स्वाधीन केल्यो. आब्रामान आपल्या पुतण्याक लोटाक ताचे संपत्ते सवय पाटी हाडलो आनी तशेंच स्त्रियांक आनी हेर बांदिवानांकी पाटी हाडली. केदोर लावोमेराचेर आनी ताच्या पक्षाक मेळिल्ल्या रायांचेर जैत व्हरून आब्राम पाटी येताना सोदोमाचो राय शावेच्या फालक्यांत म्हणजे रायाच्या फालक्यांत ताका मेळूंक आयलो. सालेमाचो राई आनी परमोन्नत देवाचो याजक मेल्किसेदेक आब्रामाक उंडो आनी दाखांचो हाडून आयलो आनी ताका आशिर्वाद दिवन म्हणालो, परमोन्नत देव सर्गा संवसाराचो रचणार आब्रामाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सदैम जावं परमोन्नत देव, ताणें तुज्या दुस्मानांक तुजे अधीन दिल्यात. आनी आब्रामान आपणे स्वाधीन केल्ल्या सर्व वस्तूंचो दांतो 1 वंटो मेल्किसेदेकाक दिलो. सोदोमाच्या रायान आब्रामाक म्हळें, म्हज्या लोकांक म्हाका पाटी दी. तुवें स्वाधीन केल्ल्यो वस्तू तुकाच आसूं. आब्रामान सोदोमाच्या रायाक जाप दिली, सर्वेस्परा मुखार परमोन्नत देवा
आनी सर्गा संवसाराच्या रचणारा मुखार हांव फर्माण करून सांगतां, तुजें म्हणलें तें कितें आसा तांतलें एकच एक सूत वा एकच एक वाणेचो कट हांव म्हजे लागीं दवरचो ना. अशें हांवें आब्रामाक ग्रेस्त केलो म्हूण तूं सांगूंक शकचो नाय. म्हज्या मनशांनी कितें वापरलां ते शिवाय हेर कितेंच म्हाका नाका. म्हज्या पक्षाच्या एश्कोल, आनेर आनी मामरेक कितें देवाय आसा तांतलो वांटो ते घेवन दीत.